विकेंडाक लागींच खंय भोंवून येवपाचें आसल्यार कर्नाटकांतले गोकर्ण, होन्नावर आनी मुर्डेश्वर हो उत्तम पर्याय. 2 दिसांत देवळांत दर्शन करून पर्यटन सुवातार एन्जॉय करूंक येता. 5 आत्मलिंगांतले एक गोकर्ण. गोंयचे शिमेवेल्यान फक्त 2 वरांचो प्रवास. सोबीत सैम पळयत सहज गोकर्ण पावतात. काली न्हंयेवेलो पूल काडून 2 बोगदे लागतात. फुडें वतना टोल नाके लागतात. तुमचे गाडयेचे फास्टॅग रिचार्ज करून घेयात, नाजाल्यार डबल पयशे फारीक करचे पडटले. महामार्गावयल्यान भितरलो रस्तो घेवन आमी गोकर्ण पावलीं. पयलीं महागणपतीचें दर्शन घेवन उपरांत महाबळेश्वर देवाचें दर्शन. त्या उपरांत देवळाच्या प्राकारांतच आशिल्ल्या आदी गोकर्णाचें दर्शन घेतलें. फुडें श्री वीरभद्र आनी ताम्रगौरीचें दर्शन घेतलें. गोकर्ण मंदिरात प्रवेशा खातीर बायलांक साडी वा सलवार कमीज आनी दादल्यांक धोती वा लुंगी कंपल्सरी. दर्शना उपरांत आमी केलो ब्रेकफास्ट आनी मागीर थोडीशी शॉपिंग. देवाच्यो मुर्ती, पुजे खातीर लागपी सामान हांगा खरेदी करपाक शकतात. तशेंच रंगीत धूप लेगीत हांगा आसा. देवळाच्या सरभोंवतणचीं पोन्नी घरां आदल्या काळाचो फील दितात. गोकर्ण दर्शन घेवन आमी पावलीं मिरजान किल्ल्यार. ताची माहिती फुडले व्हिडिओत.